वॉलाचे जे आसा ते ऑलरेडी कोर्टान आसा, मॅटर चालू आसा आनी तेका हें घालपाकूच शकना. हेज्या पयलीं आमी सांगलें कित्याक तुमी पळयता आसतलें आतां हांगांतल्यान हें मारता, वेव्स ज्यो मारता, वेव्स मारून परत वयता. आनी दुसरे सायडीन नावशी विलेज आसा, नावशी विलेजीक पासून इफेक्ट जाता. थंय आमचे नुस्तेकार आसा तेंकाय इफेक्ट जाता, कित्याक नुस्तें फाल्यां मेळटलें काय ना तोय डिफिकल्टी जातली, इश्यू जातलो. शिवगंगारांक पासून इश्यू जातलो, कित्याक आमकां खुबशे जाण सांगता की आतां नुस्त्याचो जो प्रमाण आसा तो कमी जाल्लो आसा. सो हो इको फ्रजायल एरिया आसा, हो इको फ्रजायल एरियाक तेंच्यांनी हात घालपाक शकनासले, पण तेंच्यांनी हे इलिगली कन्स्ट्रक्ट केल्लें आसा आनी तांकां कितल्योशी ऑथॉरिटीज ज्यो आसा त्यो टोटल सपोर्ट करता. मेन म्हटल्यार गेले ते फावटी इन्स्पेक्शनाक हांव आनी एकदां सांगपाक सोदता, स्थानीक सरपंच जी आसा कुर्का मामले विलेज पंचायती, गेले ते फावटी इन्स्पेक्शनाक ना, एक कंप्लेन जी आसा ती पंचायतीक आसा, हांगा सेक्रेटरी येयल्लो आसा, तलाटी येयल्लो आसा, बट सरपंच येवंक ना. आनी स्थानीक पंच मेंबर ह्या किराबाट वाड्यावयलो तोय येवंक ना. सो ते कित्याक येयना होय क्वेश्चन आसा, कित्याक हेंचो हात मिळवणी आसा काय कितें होय प्रश्न पडटा. एवरी टायम तांकां आपयले ना ते कोणूच येयना. तांकां ह्या गांवचे पडलेले ना, तांकां ह्या वाड्यावयले पडलेले ना. हेका लागून आमी परत एकदां म्हणटा की आमी हें इन्स्पेक्शन केल्लें आसा, हेजो बाकीचे जे इन्स्ट्रक्शन्स वॉट कितें आसा ते आमी दितले. पण अजून पासून तर दोन पार्टी म्हणतात JCZM येवना, WRD हांगासून ना, तर हे कितले पासून वॅलीड आसतलें? ना गेले ते फावट JCZM येयल्ले, WRD येवंक नासले आनी हे फावट दोनूय येवंक ना, डिपार्टमेंट WRD येवंक ना, JCZM येवंक ना. पण तांकां जेन्ना लेटर वयता तेन्ना तेंच्यांनी इन्स्पेक्शनाक अवेलेबल आसपाक जाय. म्हाज्या सायडीच्यान हांवूय बरयतलो की तुमी कित्याक लागून येवंक ना, आनी जे जॉयंट इन्स्पेक्शन परत करपाक जाय ते बेग्याच्या बेगीन जॉयंट इन्स्पेक्शन घेवपाक लायतलो. आता त्या रस्त्याच्या पळय ते कॉन्क्रीट रस्तो ते बांदतात, ते लोकलांनी सांगलां, नावशीच्या लोकलांनी सांगलां तांकां? ना, लोकलांनी सांगलां की वाट जाय म्हणून तांकां वचपाक वाट आसा ती ब्लॉक जावपाक जायना, कित्याक दॅट इज ट्रेडिशनल. आतां ती कन्स्ट्रक्शन करतात जावं ते कॉन्क्रिटींग करता चालू आसा, ह्या थोड्या दिसा पयलीं दिसता ते कॉन्क्रिटींग चालू आसा. आतां तेंचे कडेन आमी जेन्ना विचारलें ते म्हणटा आमकां अप्रूव्ड प्लॅन आसा म्हणून. आतां तेच आमी तलाटीक आनी सेक्रेटरी कडेन उलयले की तुमी कितें परमिशन दिलां काय म्हणून. ते म्हणटा आमकां फायल चॅक करची पडटली म्हणून. खरें म्हणल्यार तेंच्यांनी हांगा येवन फायल घेवन येवपाक जाय आसलें, पण ते म्हणटा आमकां अप्रूव्ड प्लॅनाचेर ते आसा म्हणटा, 2007 अप्रूव्ड प्लॅनाचेर येयल्लें आसा म्हणटा. सो ते जे आसा ते सेक्रेटरी जो आसा, लोकल सेक्रेटरी आसा, तेणेन क्लेरिफाय करचें पडटलें की वेदर दे हॅव गिवन एनी परमिशन. कित्याक आमकां इन्फॉर्मेशन आसा त्या भशेन तेंच्यांनी कांयच ताका परमिशन दिवंक ना. आनी लोकलांचें इतलेंच म्हणणें आसा की आमकां ही वाट जाय नुस्त्याक जे पोने बीन आसा तेजे पोने कडेन वचपाक. पण ते कॉन्क्रीट बांदप हेजेर जेन्ना ते कॉन्क्रीट बांदता इतले दर्या देगेक दिसान तुका CRZचे ते परमिशन जाय, आनी CRZ एक्चुअली आयज आसा हय, डेफिनेटली CRZचे परमिशन जाय. हांगाच न्हू कितलेशे कडेन अशें चालूच उरता, इनलिगल एक्टिविटी जाता, ताका CRZचेय परमिशन जाय. कित्याक हांगा तुमी पळयता आसतलो CRZ लायन सारकी आसा, थंयच तेंच्यांनी कॉन्क्रिटींग केल्लें आसा. आतां तेंच्यांनी कशी परमिशन घेतला, कितें परमिशन घेतला आमकां खबर ना, कित्याक हांगा पासून तेंच्यांनी पळय हें कॉन्क्रिटींग अलावडूच ना. हेज्या पयलू जसो ग्लॅनान सांगलें, हेज्या पयलू हांगा लॅटरायडाची वॉल आसली ती हांगा भितूर आसली आनी ती आतां भायर पावले ते. आनी लॅटरायड जावन मागीर तेंच्यांनी गॅबियन बांदलेली, गॅबियन वॉल बांदलेली. आतां तेजी परमिशन घेतलेली गॅबियन त्या टायमार, आनी आतां तेंच्यांनी कॉन्क्रीट वॉल बांदल्या. सो हें तुमी पळयता आसतलें ते आपणाक जाय तशें करपाक सोदता आनी ऑथॉरिटीज ज्यो आसा त्यो तांकां मेळोन हें काम करपाक हेल्प करता. तर आमी पळयता जेन्ना बारीक मनीस आसता तेन्ना आपलो फूल फोर्स घेवन येता, गव्हर्मेंट जाल्यार सगळ्यांक धाडटा, आपले फूल गव्हर्मेंट हें धाडटा, ऑथॉरिटीज आसा पळय ते रोखडे येता, डिमॉलिशन रोखडे जाता तेंचे. पूण जेन्ना पळय येवले हाय फाय आसता तेन्ना कित्याक जायना? हय, एवरी टायम कितें आसा, हे हायफाय जे आसता ते तांकां कॅप्चर केल्या आतां सद्याक तरी ह्या सरकाराक. हो जो BJP सरकार आसा, ह्या BJP सरकाराक हेंच्यांनी कॅप्चर करून दवरला. ताका लागून हायफायांक जाय तशी मिन्स VIP ट्रिटमेंट चालू आसा आनी बारीक आमचे लोक आसा तेंचेर अत्याचार चालू आसा. कित्याक आयज पयलींची पासून कोणाची घरां आसा, आयज तुमी पळयता आसतले कितलेशे जाणां पयलींची घरां आसा तांकां पासून डेमोलिशन काडलेली आसा. खुबशे आमचे CRZ वायलेशन म्हणून तांकां काडल्या, पूण अशे तरेन जे CRZ वायलेशन करता तांकां कोण एक्शन घेयना ते. आनी आयज आमचे बारीक लोक जे आसा तांकां परत JCZMन वयचें पडटा, कोर्टांनी वयचें पडटा, मामलेदारान वयचें पडटा आनी धांवचें पडटा. पूण हे जे आसा हे सुशेगाद आसा, हांकां जाय तशी परमिशन ग्रांट करता, ते आपणाक जाय तशी परमिशन हांकां दिता आनी हे तांकां परमिशन ग्रांट करता. सो हे हितून इतलेंच कळटा हो BJP सरकार आनी हेंची यंत्रणा जी आसा ते एडमिनिस्ट्रेशन जे आसा हे टोटल कोलॅप्स जाल्लें आसा. आनी हे सामान म्हटल्यार एज पर कॉन्स्टिट्युशन हे वागना, आपणाक जाय तशें वागता. हिंगा आतां स्टॉप वर्क ऑर्डर आसा न्हू कन्स्ट्रक्शन करपाचें ना, पूण आमकां दिसता थिंगा कॉन्क्रीट एक मिक्सर थिंगा ऑलरेडी थिंगा आहा ते जाग्यार जी इनकम्प्लीट आहा. तेजेर तुमी आतां वचून पळयतले कितें म्हणून आतांच आमी थंय वचून पळयलें की हे जे चल्लां तें. सो तांकां ऑलरेडी कोर्टाच्या थ्रू नोटीस येतली
की हें जें उरलां तितलें बंद करपाक आयज हियरींग आसा, सांजची हियरींग आसा. सो हियरिंगाक कितें जाता